मोगाळ वीक्षकनो, कार्मेलीत याजकांनी आम्ही प्रसार करच्या या कार्मेल प्रेरण कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक मोठो येवकार मागता. कार्मेलीत याजकांत येवची ही अपुर्बायची शिकवण आयकूंक तुमी समेस्त आतुरायेन राखून आसा म्हणून म्हाका समजता. आज सिंजचो बुधवार, गोब्राचो बुधवार देखून आयचे वांजेलाचें वाचप आतां आमी समेस्त चित दिवन आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. ना जाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागचो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लागचो ना. देखून तूं दान दम करता आसतना तुज्या मुखलान कोंब वजयनाका. कपटी सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतां शबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरें हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान दम करता आसतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान दम गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागूंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, धारदाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतना कपट्यां बरी तुमची मुखां बावयनाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोंक जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक थेल माग आनी तुज्या मुखां म्हूण धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आज आमी गोब्राच्या बुधवाराचो संभ्रम करता. आदी मागा हाका आमी सिंजचो बुधवार म्हणटाले. आज तावन लिथुर्जीक कॅलेंडराचो एक नवो भाग सुरू जाता. ह्या नव्या काळाक आमी प्राजितचो काळ म्हणटा. हो प्राजितचो काळ सिंजीच्या बुधवारा या गोब्राच्या बुधवारा सुरू जावन समयाच्या जिवंतपणां ताचेर जाता. हो सगळो काळ आमी पवित्र काळ म्हणटा. आमी जाणा आमचे मुस्लीम भावी एक पवित्र काळ उपासाचो काळ म्हणून ते संभ्रमतात. जुदेवी असलोच एक काळ उपासाचो काळ म्हणून तेय संभ्रमतात. आनी आमी क्रिस्तांव आमी हो काळ एक उपासाचो काळ या प्राजितचो काळ म्हणून संभ्रमता. हो काळ एक पवित्र काळ जावन आसा. जुदेव लोकांत दोन नमुनेचे फाटी परतोणे आसले. एका कुशीन हो संभ्रम बाह्य रितीचो आसलो आनी एका कुशीन हो संभ्रम आंतरीक रितीचो आसलो. भायल्या रितीचो संभ्रम, भायर लोकांच्या देखीक दिसतो संभ्रम, हो एक लिथुर्जीक संभ्रम जाल्यार भितरलो संभ्रम निजावन मनशाचें काळीज बदलोवन देवा ते फाटी परतोवचो संभ्रम. हिब्रू भाशेन हाका शुभ म्हणटात. शुभ म्हळ्यार फाटी वच, फाटी परतो म्हणलो अर्थ जाता. ग्रीक भाशेन हाका मेटानोइया म्हणटात. म्हणजे तुजे चिंताप बदले. पोरण्या चिंताप सारकें नासलें, आतां नवें चिंताप हाडून घे. कितेंय जावं ह्या काळार आमकां जिणी बदलून समयाचो फाटलाव करूंक आपोवणें मेळटा. हें आपोवणें आमी खुशे मनान आमी स्विकार करया. एक वर्स ह्या पवित्र काळा वेळार
म्हाका न्यूयॉर्क शारांत आसचें भाग मेळ्ळें आनी थंयसर सिंधूचो बुधवार आसतना हांवें चिंतलें ह्या गडताळ्या मदें लोकांक कितलो वयवट आसतना इतली खेट थंयसर आसतना संवसारी चिंतप इतलें गुंडायन आसतना सिंधीच्या बुधवाराक कोण येता काय कोण येना काय अशें हांव चिंतूंक पळोवन पूण म्हाका एक अजाप राखून आसलें त्या दीस आमी सदां 10-12 जण पाद्र्या आनी दियाकोन त्या इगर्जेन सकाळीं तान सांज म्हणसर गोबोर वांटून आसल्या सादारण 20 तान 25,000 लोक गांवापर गांवांतान आमच्या इगर्जेक येवन आपल्या कपलार सिंधेचो गुर्त घालून ते फाटी गेल्लें दृश्य पळयत आसतना संवसाराच्या इतर जाग्यांनी समेत ह्या दिसाक इतलो महत्व आसा म्हूण कळ्ळो. आमच्या गांवांत आमी तुमच्या म्हत्वाच्याकी चड महत्व आमी कशें निमाण्या शुक्राराक महत्व दिता त्या नमुन्याचें महत्व ह्या दिसाक सिंधीच्या बुधवाराक दिल्लें म्हाका पळोवंक मेळ्ळें आनी हांव विस्मीत पावलो. आज आमी हो नवो काळ आमी गोबोर ह्या सिंध आमच्या कपलार घालून आमी सुरू करता. मनशाक तूं जावन आसा ही धूळ आनी माती. धुळीतान ह्या मातयेंतान तूं आयिल्लो ह्या धुळीक तूं फाटी वेताय. ही उतरां आमच्या मुखार येत आसतना आमी कार्मेलीत मोटवासी आदी म्हाका आमी ह्या करेजमाच्या काळार आनी पुरा एका मनशाचें खट्टें आमचे मुखार दवरून ताचें नियाळ करचें आसलें. हें खट्टें कित्याक दवरचें गे म्हळ्यार मनीस ह्या संवसारी एक क्षणीक जावन आसा. संवसारीक फकत एक तंबू बांदता आमी. ह्या तंबा भितर आमी रिगता आनी हो तंबू काबार जातस आनी तंबूत आमी काडून आनी एका गांवाक आमी वचूंक आसा. देखून आमी म्हणटा ही पळयणारी पवित्र सभा आमचें ठाणे सरकार आसा थंय जावन आसा देवाचें घर देवाचें बिडार आमकां कुडां तयार केल्यात. असले सकड चिंताप आमचे ते रुता करच्याक आमची पाळां ह्या संवसारी रोंबुल्ले तसली उमटुवच्याक आमी मटवासी आमचे मुखार एक कट्टें दवरून थोडो नियाळ करता. आज सिंध आमच्या कपलार करता आसतना असलोच नियाळ आमचे ते येवंक जाय. कित्याक हांव आनी तूं धूळ आनी माती जावन आसा. ह्या धुळीत हांव मनशाक देवान रचलो. आदाम आनी एवेक धुळीत हांवन रचलो देवान. आमकां रूप दिलें ताणें उस्वास सोडलो आनी आमी मनीस जाल्या. आमचे थंय जीव भरलो देवाचें स्वरूप आमचे थंय आयलें. पूण आमी उडास दवरूंक जाय. आमी धूळ आनी माती म्हणून ह्या संवसारी ओडण्यांनी वंदवून रावल्यार देवाक आमी विसरल्यार हाचें तांकां कितें फायदो. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आसता आसतनाच आमी देवा थंय सो नियाळ आमी करूंक जाय. देवाच्या कुशीन आमी पावलां काडूंक जाय. देवाचें जिवीत आमचें करूंक जाय. देखून आमकां मेल संत जावन आसा जेजू क्रिस्त तो आमकां आज शिकोवन दिता. तर आयच्या वांजेलांत आमी चड करून आयकुया. आयच्या वांजेलांत आमकां 3 वाटो ह्या प्राजीत काळांत आमच्या मुखार दवरल्यात. पयल्या सुवातेर दान धर्म करचें. सकट लोक दान धर्म करतात. थोडे चड करतात थोडे उणें करतात. पूण आमचे उद्देश विविध जावन आसतात. थोडे दान धर्म करता आसतना कोंब फुकयतात. आपणाचें नांव मार्बल पत्राचेर घाली जाय. पेपरांनी येवंक जाय. माध्यमांनी वळोवंक जाय. आपणाचें नांव गाजोवंक जाय. हांव व्हडलो दानी म्हूण कळोवंक जाय. कोणें वचून तिरुपतीच्या देवळांत तिरुपती तिम्माक एक भांगाराचो मुकूट दिलो म्हणून सगळ्या पेपरांनी आयलें म्हणटना ताचें नांव गाजलें न्ही गी. असलें सकट चिंतप आमचें येवन आमच्या संवसारी चिंतपातान आमी दान दिता आसतना जेजू आमकां सांगता तुवें एका हातान उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक कळना जावं. तूं दान दी. दान दिवचें गरजेचें. पूण दान दिवचो शेवट कितें देवाची खुशी करूं. देवा तावन तुवें संतोश ताका जाय जालो प्रतिफळ जोडूंक. संवसारी मनशांतान प्रतिफळ जोडूंक न्हय. संवसारी मनशांतान तुका प्रतिफळ मेळ्ळो तुवें दान दिल्लें व्यर्थ जावन आसा म्हूण जेजू आमकां शिकोवन दिता. दुसरें जावन आसा आमी मागणें करचें. शास्त्री आनी फारीदेव सिनेगोगांनी पब्लीक सुवात्यांनी वचून मागणें करताले. अशें मागणें केल्ल्यान लोक तांकां मागण्याचे मनीस व्हडल्यो व्हडल्यो म्हणयो गुळयताले. आनी आमच्या समाजीन ती आमी जायते पळयता. सगळ्यांनी दिसच्या खातीर आमी बायबल हातांत घेवन 4 जाणांनी दिसचे बरी सगळ्या मुखार व्हडल्या ताळ्यान मागणें करचें आमी पळयता. आनी असलें आमच्या चिंतपाच्याक आज जेजू आमकां सांगता मागणें करतना 4 जाणां मुखार मागणें करचें. तुवें मागणें करचें हेरांच्या दिश्टी खातीर न्हय. तूं तुज्या कुडाक वच बागेलताम गुपीत रितीन मागणें कर. तुवें मागणें केलां म्हणल्यार कोणायक कळना जावं. पूण तुजो बाप जें कितें पळयता तो तुका आशिर्वादांनी करतलो. पळया आमचें मागणें 4 जाणां दाखोवंक न्ही.
आमी करचे मागणे फकत देवाक मानून. तिसऱ्यान आमकां मेळचो संदेशाच्या वांजेलांत उपास करूं. आमी उपास केले हेरांक दिसचे खातीर शास्त्री फरिजो कितें करताले, तांचे केस बी सोडताले, आंगुस्तर पिंजताले आनी हाचे मुखांतर लोकांक दाखोवन दिताले हांव आज उपासान काळ करशितां, हांव उपासांत आसा म्हूण दाखोवन दितां. पूण जेजू म्हणटा कोणाकच कळना जावन तूं उपासान आसाय. तूं उपास करताय म्हूण हेरांक कळनातले भशेन तूं बरें करून तोंड धुवन तुजे केस उगोवन हरशेच्या बरी आपुरबायेचें जिवीत जिये, पूण गुपीत रितीन तूं उपवास कर. हो उपास देवाक समर्पी आनी अशें केल्ल्यान तुका देवाचो प्रतिफळ मेळटलो. कार्मेलीक सांतीन जेजूचे ल्हान चुलो ह्या गुपीत जिविताची आमकां साक्ष. ती अशेंच करताली. ती जावं पुरो तिणें कितेंय करता आसतना कोणायक कळनातले बरी करताली. दान धर्म दिता आसतना ती मागणें करता आसतना गुपीत रितीन मागणें करताली. आनी तिणें उपास केल्लो कोणायक कळनातले बरी ती हास्त्या तोंडान हेरांक भेटताली. तिची देख आमकां एक आदर्श म्हळ्यार चूक जावची ना. मोगाळ भावांनी भयणी, आयचें पयलें वाचप आमकां आपोवणें दिता तें जावन आसा जोएल प्रवादीचें. जोएल प्रवादी सांगता आमकां तुमची आंग वस्त्रां न्हय तुमची काळजां शिंदा. आमोस प्रवादी तांदर जोएल प्रवादी म्हणासर सर प्रवाद्यांनी आमकां आमची जिणी बदलून देवा ते फाटी येवंक आमकां आपोवणें दिना. देखून तो म्हणटा तुम्ही जर तर तुम्ही रुदान करतात, उपास करतात, हाचेशी देव आपणाची मोत बदलून तुमकां आपणाचें पण कन घेत. त्या दाळा तुम्ही देवाक अन्न बलियो आनी पिवन अर्पण करूंक सकतेल्यात. सियोनांत तुतरी वाजया, एक उपास प्रगट करा, लोकांक एकठांय करा, मालगडी भुरगीं दुधाची बाळशी नवरो होकल सक्कड याजक सांगाता मेळोवन तुम्ही उपास करा. असले एक आपोवणें जोएल प्रवादी इस्रायलच्या लोकांक दिता. ह्या मुखांत तुमच्या उपासान तुमची जिणी बदलतली, देव तुमचेर बेसांवांनी भोगतलो आनी तुमचे थंय कसलीच केपडायो जावनांत म्हणलें तो तुमकां दाखोवन दितलो. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप आमी आज वेंचून काडना. ह्या वाचपान सांत पावल त्या लोकांक सांगता देवा लागीं राजी जाया. फातकाची गत नातली तो देवाचो एकलोच पूत ह्या संवसारी आयलो आनी ताच्या मुखांतर आमी नितीवंतपण जोडलें. देवाची कृपा तुमकां मेळ्ळेली व्यर्थ करनाकात. होस्सू वायन काळ, होस्सू सोडवणेचो वेळ देखून तुमची जिणी बदल. देखून मोगाळ भावांनी भयणी, आयच्या वचपांनी आमकां मेळिल्लो संदेश एकच. आमी आज सीज आमच्या कपलार, गोबोर आमच्या कपलार घालून आमी सिजूचो बुधवार हो पवित्र प्राजेचो काळ सुरू करत आसतना आमची पाटली जिणी सोडून नवी जिणी जिवंक आमकां आपोवणें मेळ्ळें. हे 40 दीस फकत हेरांच्या देखीक करचें एक नाटक जायना जावन. थोड्यांनी इल्लें काड वाडोवचें, थोड्यांचें सोरो सुरू सोडचें, इल्लें मांस खावचें सोडचें. हे 40 दिसांनी एक नटन करून 40 दीस जाल्ल्यान पास्कांचें फेस्त जाता आसतना सुरवेचें बरीच जिवीत जियोवचें सबार कोटी आमकां पळोवंक मेळटा. असलें कपट नटन आमी करूंक फावो न्ही. ताच्या बदलाक आमी नीज जावन आंतरीक दृश्टीन आमचें तें शेगूण आपणावया. आमच्या जिणेंत थोडें जावन बरेंपण पळोवया आनी हें बरेंपण आमकां क्रिस्तांत आमचो बोवार्थ गूण करूंक सादारण जावं दी. हो बरो बोवार्थ इगर्ज मातयेंत आमकां सामकां रोंबोवंक आदार दिवं दी. हो बोवार्थ आमकां चड, हो पवित्र काळ आमकां चड आनी चड क्रिस्ताच्या मोगान बरोवन आमच्या कौटुंबीक जिवीत, आमच्या सालतें सदांचें जिवीत आपुरबायेन जियोवंक आमकां प्रेरण दिवं दी. तर आज हो प्राजिताचो काळ सिंधीच्या बुधवारा मुखांतर आमी सुरू करत आसतना आमी क्रिस्त सांगता ही पवित्र वाट समकोया. क्रिस्त आमच्या फुडल्यान गेला, ताच्या फाटल्यान या. क्रिस्तांत आमी मेल्या तर ताचे ते आमी जिवंत उरतल्या. ताच्या जिवंतपणांत भागीदार जावचें भाग आमकां मेळत जाल्यार आमी खरी एकल्यान ताचे ते मरोवंक जाय म्हणटा आमचो आतांचो पाप साहेब पापा फ्रांसीस. ताची उतरां आमची कन्न घेवन आमच्या पातकाक मरोवंक हो पवित्र काळ आमी गळसोवया. तशें क्रिस्तांत आमी जिवंत उरया. देव आमकां समेस्तांक आशिर्वादांनी आनी देण्यानी बरो. आमीन. भाऊनो आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस आशेता.
आनी देवाची आशिर्वादां मागता. गोबराच्या बुधवारा गोबोर कित्या हे सवाल आज तुमचे मुखार प्रस्तुत करता. क्रिसमसो काळ गोबराच्या बुधवारा सुरवात जाता आनी त्या दिसा हरी गरजेंत गोबोर बेंचार करून तो हर एकल्याच्या कपलार वा ताळवेर घालतात आनी कुटुंबाचें कोणाक ह्या मिसान भाग घेवंक जायना तांकां कागदा कुडक्यांत गोबोर बांदून व्हरची आमी पळयलां. तर गोबोर कित्या? गोबोरो जावन आसा संकेत नश्वरपण, प्राचित आनी पाश्चातापाचो संकेत. पवित्र पुस्तकांतच आमी पळयलें जाल्यार जायते दाखले हाका आसात. आहासुरास राय आपणाच्या पर्शिया देशांतावन जुदेवांक नाश करूंक जाय म्हणून एक आदेश धाडटा. ह्या संदर्भी मोर्देकाय आपली मुस्तायकी पिंजता, तो गुणये वस्तूर न्हेसता आनी ताणें आपल्या माथ्यार गोबोर घालो आनी शेरांत वचून व्हडल्यान विळापाची बोबाट मारले म्हणून एस्तेराच्या बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा. जोबाचें ग्रंथ सुमार क्रिस्त येवच्या की 7 वा 5 शेंकड्यांत बरयलें तसलें आनी थंयसर जोब धुळींत आनी गोबरांत प्राजीत करचें आमकां वाचूंक मेळटा. बाबिलोनकारांनी जेरुसलेम शहर आपणाचे हातीं घेवंक तयाराय करते आसात म्हणटा आसतना दानियल कितें म्हणटा? उपरांत हांवें सर्वेस्पराचेर नदर घाली आनी उपास करून गुणये वस्त्रां न्हेसून आनी आंगार गोबोर घालून हांवें ताचे कडेन प्रार्थन आनी विनंती केली. बाबिलोनाच्या हातांत हांवन जेरुसलेम शहर राखचें म्हणून ताणें प्रार्थीत केलो, गोबोर घालो अशें दानियल प्रवादी आपणा विशयंतच म्हणटा. निनिवेकार पातकी जावन आसलो आनी तांच्या फाटीं परतोवणे खातीर योना प्रवाद्याक थंयसर धाडिल्लें जावन आसा आनी ह्या संदर्भी ताचो संदेश आयकल्लो निनिवेचो लोक ल्हानांतावन धरून व्हडा म्हणसर राया म्हणसर कितें करता? निनिवेच्या लोकान एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशें ल्हानांनी गुणये वस्त्रां पांगोरली. ह्या सर्व दृश्टांता मुखार आमकां कळीत जाता की गोबोर जावन आसा भायलो संकेत नश्वरपणाचो, प्राचिताचो आनी जिणी बदलापाचो. नव्या तेस्तमेंतांत जाल्यार जेजू म्हणटा पळया, आपणे जायती आजापां केल्ली पूण आपणे जायते शिकोवन दिल्ले हें सकड आयकून पळोवनी जिणी बदलनातलेल्या लोकांक उद्देशून जेजू म्हणटा, हाय तुका बेत्सायदा आनी कोरोजिना तुमचे मदें केल्ली ती असरिया तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार तुमचो लोक खंयच्या काळा गुणी वस्तूर न्हेसून आंगार गोबोर घालून आपणी जिणी बदलतो आसली. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत असलें एक दस्तूर आसली. टर्टुलियन आपणाच्या डे पोनितेन्सिया म्हणच्या बुकांत पश्चाताप भोगून आयिल्ल्या भावार्थ्यान कशें गुणये वस्तूर न्हेसून गोबोर आपणाचेर शिमटावन हे जे आसलें ह्या विशयंत विवर दिता. युसेबियोस हो इगर्जमाचो चरित्रेकार, तो द हिस्ट्री ऑफ द चर्च ह्या बुकांत पवित्र सभेचो विरोधी जावन आसलो नातालीस म्हणचो गुणये वस्तूर न्हेसून कशें बक्षिसांनी मागून पापा झेफ्रिनसचा मुखार आयलो त्या विशीं आमकां सांगता. 8व्या शतमानांत मोगाळ भावांनो भयणींनो, मोर्नाच्या तणीर आसल्ल्यांक गोबरांत बुडयलेल्या गुणये वस्त्रां वयर न्हिदायताले आनी ताचेर आगमेन शेणावन याजक म्हणटालो, उगडास दवर मनशां तूं धूळ आनी परत्यान तुजी धूळ जातली. भावांनो भयणींनो, क्रिसमसो काळ प्राचिताचो, जिणी बदलापाचो आनी मागण्याचो. खंडी जावन हो गोबराच्या बुधवारा मुखांतर आमी सुरवातचो हो गोबोर आमकां संदेश दिता इतलोच की मनशा तूं अस्कत, तूं धूळ जावन आसाय, धुळीक तूं पाटी वेताय, वेच्या पयलें तुजी जिणी बदलून सुमयातें बरो संबंद दवर. तर असलें आपोणें हे मिसांव जिवंक तोच जेजू आमकां आदार देव. देव बरें करूं.
धैर्याने सांगताना विनंती करता धैर्याने सांगताना विनंती करता